आता शॉपिंग करून येला आणि मिसासान बाईले ब्रेकफास्ट बी जाले आणि शॉपिंग करून येले. कशी आहे तुमी सगळी? गुड मॉर्निंग. आयज हांव तुमकां एक स्वीट डीश करून दाखयता. काल हांव केक करून दाखयता म्हणून केक करपाक मेळोंक ना, पूण आयज हांव स्वीट डीश करता तुमकां. आनी ही स्वीट डीश न्ही जायते जाणां मुगे लायक जाता, सारकी लायक जाता. आनी थंय देर हाडप दोडोतालें सारकें बंद करता. ही स्वीट डीश न्हू सारकी लायक जाता जायते जाणां. आनी मुगे कस्टमर हांवें तर ही डीश केली न्हू जाल्यार हांव मुगे कस्टमरांक दितांच ती येयली जाल्यार. बरें दिसता कितें घरां आसतें अशें करून केलो आसतें होममेड जें कितें हांव कोत्ता तें दिवपाक म्हाका बरें दिसता. सो हांव केन्ना दितां केलो आसा जाल्यार, ना जाल्यार कितें करून दितलें. सो हांव ती तुमकां डीश स्वीट डीश दाखयता, तुमकांय लायक जातली. आनी मागीर केन्ना हांव रेसिपी घालतलें आयज टायम मेळटा जाल्यार घालता, मागीर चोयता. ओके, मागीर मेळया. आतां मातशें कितें शिंवता स्टार्ट करता. मुगे दीस न्हू सकाळ फुडें म्हाका सारकें स्टार्ट करूंक जाय 9 o'clock 9:15. आतां येता दिसा मातशें 9:15 कोत्ता. स्टार्ट केल्यार म्हाका कितें जाता सारकें बरें दिसता जिवाक. तुगे ड्युटी स्टार्ट केल्यार कितें हांव व्हडलें जायतें हेवी लोड असो ना मुकोडे, पूण कितेंशें आसतें तरी तुगे स्टार्ट केलें जाल्यार न्ही तुका बरें दिसता. म्हाका स्पेशली म्हाका बरें दिसता. सो आतां हांव हें स्टार्ट कोत्ता. हें सामान बाये लेडी फिंगर हाडला. ते म्हणपा लागले मामा आपल्या आयज लेडी फिंगर जायो. काल विचारता ते लेडी फिंगर आसा, भेंड्या भाजी कर म्हणटालें काल. थंय लायट लेगीत घायली ना हांवें. तें मातशें डो बंद कोत्ता आनी वयता ड्रेस बा काडटा आनी स्टिचींग करूं लागता. ओके, मागीर मेळया. बाय, मागीर मेळया. स्टे ट्यून. हें सामान घेवन येयलां मार्केटांतसान. पालक, भेंडे आनी करेला तें घेवन येयलां. आज खंयची भाजी करची ती कांय कळना. करेला करची वो भेंडे करचे कितें तें कांय कळना. लेडी फिंगर कर म्हणटा तें बाय चोयता. लेडी फिंगर करता. आनी हे नाल्ल तेगे पापान हाडे हे नाल्ल वोसोन आल्लोता उदक. केश तें म्हाकाय खबर ना. चोय म्हाका दिसता तें 40 बी आसतलें. उदक आहा बरेंच. तेण हाडे तें. तो म्हाका केन्ना सांगना कितू पयशे पडाय आनी कितें केन्ना सांगना. फकत केन्ना हांव पयशे दिले जाल्यार मागीर कळटा म्हाका. तो तें आपल्या पयशान हाडटा तें केन्ना सांगना. हे भेंडे न्हू फोण्ण माताय आनी ती दिलें आमटानी उदक भिंडा सोला आनी दिलो हल्दी पावडर, गार्लीक आनी आलें घालताय. आनी मागीर इल्लोसो जावपा वगदार मॅगी उडयताय. आनी ही भाजी न्हू इतली टेस्टी जाता, सारकी टेस्टी जाता. आनी ही रेसिपी तेण हजबंडान शिकयल्ली. तो भायर सावन येवन तेण म्हाका दाखयल्लें अशें करून करूं. आनी पयलीं आमगे घरा वयर आमी इलाय तेदोन केलोली. सगळां आसतना आमकां करपाक मेळनासलें आमकां जाय तेशें करून, पूण दिसता ती उकोण खातालीं भेंडे. मागीर आमी वयर येयले म्हणटा तेणी ती रेसिपी दाखयलो न्हू. आवो इतली टेस्टी. बाय आत्ताल म्हाका सांगोन गेल्लें मामा लेडी फिंगर हाडल्याय म्हाका चपाटी घालून खावपा जाय म्हणपा लागलें. चपाट घेवन ती खावपा जाय म्हणपा लागलें. तेका लागून हांव सकाळीं आयज मिसा गेलें आनी हे भेंडे घेवन येयलां. बरी लागता. आतां तुमकां दाखोवया शेअर करया म्हणलें. एक सायडीन थंय इंडक्शनाचेर काडी दवरल्या
आनी कारी जातकूच आतां मागीर स्वीट डीश करता आनी मागीर कोपडी दिवपा मातशें वयता. जॅगरी आनी ही ब्लॅक जॅगरी आनी सोय इल्लीशी हो धाकटो नाल आनी दोनी हें गेले हेची आनी रवा हितून तोडो घालतो हांव चड न्हू हेका तोडो घालपाचो. कोकनट हलवा करता आनी हो कोकनट हलवा बरो टेस्टी जाता आनी आमगे घरा म्हणटा उरना तो म्हळ्यार जायसान सांगताय हो मगे हलवा बरो लागता म्हूण सारकोच. मागीर तुमकां कोणाकूय जाय जाल्यार सारकी रेसिपी हांव मागीर घालतलें हेचे किला प्रमाणे. ओके. सो गोड पयलीं मेल्ट केला आनी मागीर तीन सोय घायल्या. आतां रवा घायन तितून रवा चोय मिक्स करता रवा घायन चोय रवा घायला मिक्स करता आतां जाली रेडी जाली धाकले नाल्लाची पूण ओके ती आमकां पुरो तेगे पापा कांय खावपा वचना न्ही आमी खावपा खाताय तो खायना. ही धाकटी ही कोणा दिवपा न्ही कोण इल जाल्यार एक तोंडांत घालून दिवपाचो आनी एक आतां हांव खाता तोंडान घालना हांव चोय सामको टेस्टी लागता. कडी शीत पिकल फीश आनी भेंडी ही तेगे फेवरेटशी न्ही. आतां तुमकां हांव दाखयता हां तिजान करता आतां चोय मूग घायले हे रोस्ट केलोले आनी इल्लें गंवा पीठ आनी हितून ही सोय घालता आनी येता हे बॉयल केले ते मागीर घालपाचें. हांव तें मिक्सरा मारता मातशें मोडशें दवरता आनी मागीर तिजान तें आमकां रातचें खावपाचें. ते ड्रेस जालो बरें व्लॉग एंड करता मागीर मेळया फाल्यां न्यू व्लॉगान मेळया. ओके. गॉड ब्लेस यू ऑल. कॉमेंट कराय म्हाका येताय नानू हाय से ओके. फाल्यां मेळया न्यू व्लॉगान. ओके बाय.